दिसपट्टी उतराय कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 19 तारीख 2024. आपल्या पासत होजाया अवेस वोदा वोड 1. इस्रायल आपल्याची दाखवेल तो रिती कोत्ता आनी ती फळां आपल्या शी हाडटा. जो कोण पळय दाक मोल रोयता तो तितूंतल्यान फळ उत्पन्न जातलें म्हणून आवडेता. तो ते शिंपता, ताचें सारें घालता आनीक एक बरें पोरसूं बांदता तेच आशेन. पूण थोडेच दाखवेली बरीं फळां दितात. सर्वेस्पूर इस्रायला विशीं, इस्रायलाच्या लोकां विशीं कितें म्हणटा? इस्रायलाचो लोक फळां नासलेली एक दाखवेल जाल्ली आसा आनीक ती रोवन आनीक शिंपोवन आनीक सारें घालून कसलोच उपयोग ना, तितून फळां ना. रोयता पळय त्या माली ओर त्या जो कोण ताजो धोनी आसा पळय ताच्या पासून कसलींच फळां दिना, पूण आपल्याकूच ते जियेता. आनी आयज पासून जायतीं असलींच आपस्वार्थी मनशां आसात. एक मनीस एक बरी गाय विकती हाडटा आनीक तो आशेता ताका तितूंतल्यान जायतें दूद मेळटलें म्हणून. आनी थोडो वेळ जाल्या उपरांत ती जी गाय आसा ती गोरबेज जाता आनी एका धाकट्या पाडकुल्याक जल्म दिता. आनीक तो पाडकुल्याक जल्म दिल्या उपरांत हो मनीस थिंगासोर लागीं वयता ते गायेचें दूद घेवच्याक, जाल्यार ती गाय तिकाय दूद ताका दिना आनीक ताच्या पाडकुल्याकूय दिना आनीक ते फोट मारता. आनीक हो धोनी मागीर एका दुसऱ्या दूदवाल्याक आपयता, जो जाणा पळय हे असलें काम करूंक. तो दूद काडूंक येता पळय तेन्ना ताजेर पासून ती गाय फोट मारता आनीक त्या मनशाक आपल्याच्या जिवाक साल्वार करून धांवचो पडटा. आयज जायतीं मनशां पळय तसलें जिवीत, स्वार्थी जिवीत जियेतात. देव तांकां आशिर्वादीत कोत्ता, भेसांवांक दिता, तांकां बरें शिक्षण दिता आनी तांकां मागीर शिरविशी दिता. आनी जेन्ना ती मागीर जोडूंक लागता पळय तेन्ना ते सगळे पयशे आपल्याच्याच खातीर ते मोडटात. देवाच्या वावरा पासत, देवाच्या इव्हेंजलिस्टीक वर्का पासत, शुभ वर्तमान प्रगट करच्याक दिनान देवाचो वांटो जो आसा पळय तो पासून देवाक तो दिनान ती सारकी फळ दिना पळय तसली दाखवेल जातात. हो भाव जेन्ना पळय तो युनिवर्सिटीन शिंकतालो पळय तेन्ना थिंगासोर एक मनीस थिंगा जायते पयशे होगडायतालो. तो दिसान कितल्यो सिगरेटी ओडटालो आनीक बरें वचोन हॉटेलांचेर जेवण जेयतालो आनी पयशे होगडायतालो. आनीक हो भाव चिंततालो कितें हो एका गिरेस्त फामिलींतलो आसत, त्या पासून तो अशें करता. पूण जेन्ना ताका गमोन आयलें तो गरीब फामिलींतलो म्हणून आनीक ताका गमोन आयलें आनी तो तेजे पांयक विचारता तेन्ना तेज्या पांयन ताका सांगलें की ती सारकी गरीब, ताणें भाटाचो कुडको विकून चेड्याक शिकोण करूंक ह्या युनिवर्सिटीन धाडलो आनीक ताचो पाय आनीक आवय ती एकूच जेवण जेयतात आनीक सॅक्रिफीस करता आनीक आपल्याचें जेवण भुरग्याच्या शिक्षणा पासत. आनीक ह्या मनशाक मागीर अशें आपल्याचे पांयचे पयशे पळय जबाबदारी नासतना मोडटा आनीक ताका सारकी दूख जाली. आनी कितलें तो सारकोच स्वार्थी मनीस जावन आसा, एक फळ दिना पळय तसलें जिवीत जियेता. देवाच्या भुरग्यांनो, जरी तर तुमी देवा पासत फळ दिवंक सोदता जाल्यार तुमी देवा पासत जिवंक जाय, ताजी सेवा करूंक जाय. आनीक जे आत्मे आजुनीक साल्वार जावंक ना पळय तांकां तुमी भार घेवन तांकां सोदूंक वचूंक जाय. त्या भाशेन एक गवळी आपल्याच्या शेळ्यांक सोदूंक वयता त्या भाशेन जेजू क्रिस्त एका चाकराचो स्वभाव घेवन आनी ह्या संवसारांत तो खालती जालो आनीक मरणाक पसून खुर्साचेर आपल्याच्या कुडीचें निमाणें रोगताचो थेंबो पासून ताणें दिलो. तूं ताच्या पासत फळ दिवचो न्हय काय?
पियाळखोर पयले कोरिंथांक चीट आवेसवोड 9 वोड 7. कोण तरी एक दाकाचो मोळो लायता आनीक ताची फळां खायनाकूय एक हिंड पोसून कोण तरी ताचें दूद पियेनासतना रावला म्हूण आसा. सकाळचें वाचप स्तोत्र 23, 24 आनी 25. सांजचें वाचप 2 जातो इतिहास आवेसवोड 21 वोड 18 ते 40. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.